तांचे जे ध्येय, तांची जी प्रेरणा आशिल्ली स्वातंत्र्याची, ताणें जावन आमचो देश स्वतंत्र जालो, अशी प्रेरणा आमी बाळगून आमी ह्या देशाचे, आमच्या भारत देशाचे उज्ज्वल भविश्या खातीर लढुया. आमचें काम म्हणजे जी कितें आमी काम करतात, जनसेवा हीच ईश्वर सेवा आनी हीच देश सेवा हें आमी मानून चलपाक जाय. त्या प्रमाणे आपलें काम करीत रावूंक जाय. आयज सद्याक आमी आतां ह्या बऱ्याच मोठ्या महामारींतल्यान भायर सर हे वतात. ताजे खातीर प्रश्न आसा तो आमचो सोशल डिस्टन्सींग, ताजे नंतर आमचे सॅनिटाय म्हणजे हात स्वच्छ दवरप किंवा मास्क वापरप, हेच सद्याक ह्या कोविडाचेर मात करपाचो आमचो प्रयत्न आसूं जाय. जो पर्यंत वॅक्सिन येना तो पर्यंत आमी ह्या हाजेरूच असोच हे म्हणजे काळजी घेवन आमी एकमेकाचे हे रावपा जाय.